बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांची नावी मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चची 19 तारीख सांजुजे अंकार मोरयेसो पोती हासो दाबाजो सोलेमनिटी. मातेओ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 16वी बोळ उपरांत 18 ते 20 आणि 20 जाकोब जुजेचो बापूय. जुजेची पोतीन मोरी आणि मोरयेतावन जल्मलो जेजू जाका म्हणटात क्रिस्त. क्रिस्ताचे जनन हे परी जाले. ताचे माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्ले, पूण तांच्या लग्ना पयले ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पोती जुजे नितीवंत मनीस. तरी मोरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका कुशीनातली, देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पोतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भसंभोग पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले पोरजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जुजेन न्हिदेंतलो उठतच सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायिल्ले प्रमाणे केले. देवाचे उतर हे देवाचे वाकणी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आनी भयणीनो, करिस्माचो काळ जाल्यार आज आमी सान जुजेचो दाबाजो फेस्ताच्या किवड, त्या देखून हांव दाबाजो म्हणटा, सोलेमनिटी इंग्लिशांत आमी आचरण करता. पळया, देवस्तुतेंत एक सादो दीस म्हण आसा. त्या दीस खंयचीय फेस्तां नात आनी थोडे दीस ऑप्शनल मेमोरिया म्हणून, म्हणजे एका सांताचें स्मरण त्या दिसा करी येता वा करनासतना रावूं येता. दुसरो हंत. तिसरें मेमोरिया वा स्मरण, सांताचें स्मरण सर्ताव जावन. ताचे उपरांत फीस्ट, फेस्त, कोंकणीन सांगचें जाल्यार फेस्त. त्या दिसा एक वासोपू, कीर्तन आनी वांजेल. पूण फेस्ता दिसा कितें आसता? महिमा आसता. महिमा आसता. फेस्ताच्या किवडो दाबाजो इंग्लिशांत सोलेमनिटी म्हणटात. आनी आयताराचे भाशेन महिमा आसा,
2 वाचपां आसात. कीर्तन आसा, वांजेल आसा. भावार्थाची उसारणी आसा, भावार्थ्यांची मागणी आसा. आज आमी संभ्रमचे सांज उजेचे फेस्त न्ही, बदलाक दाबाजो सोलेमनिटी म्हणटाना देवस्तुतेंत ह्या फेस्ताचो जागो खंय आसा म्हूण तुमकां आतां समजलें म्हूण दिसता. इतलें व्हड फेस्त जाल्यार, येदो व्हड दाबाजो जाल्यार, सांज उजे एक सायलेंट सांत. तोय सायलेंट आसा आनी आमी ताचे विशयंत सायलेंट आसा. समजलें की तुमकां? सांज उजे कसोय सायलेंट आनी आमी ताचे विशयन सायलेंट आसा. थोडे सांत भारीच नावाडदीक आसात. सान लोरेस, सांतोनो. पूण तांच्याकी व्हडो सांज उजे जेजूसो पोस्को बापूय. पूण सायलेंट आसा आनी उरल्या सांताचें फेस्त केल्ल्या तितल्या गडदडायेन आमी सांज उजेची परब आचारिना. आचरसीत हांवें. त्या देखून हांवें म्हळें सांज उजे एक सायलेंट सांत आनी ताचे विशयंत आमी सायलेंट आसा. पूण आमी कार्मेलीत ताका व्हड मनान लेखता. कितें म्हळ्यार आमची कार्मेलीत व्हड सुदारण केल्ली आविलाची सांत तेरेस, स्पेन गांवची भितरली माद्र, तिका सांज उजे वयर व्हडतो गौरव आसलो. आनी ती एक पोटी कठीण पिडेन पडून सकडांनी चिंतलें ती मेल्या म्हूण. आनी मरणाची मागणी कोवेंतान म्हणली. कोण एकलो धर्मीक मेलो जाल्यार ताच्या मरणाच्या वेळार म्हणची मागणी आसात, ऑफिस ऑफ द डेड म्हणटात. आनी ती मागणी येदळूच म्हणली आनी तिका मातयेक लावंकी सकड थायराय जाल्ली. आनी अवचित ती बरी जाता. आनी उपरांत त्या एका आजापा विशयंत उलोवन आविलाची सांत तेरेस म्हणटा, सांज उजेनीच म्हाका राखलें म्हूण. आनी उपरांत तिणें सुदारण केल्ल्या त्या एका भितरल्या माद्रीक, सुदारण म्हळ्यार ती सेर्वल्ल्या कोवेंतांत धार्मीक जिणी बरी नातली, कोणी रुली रेगरो पाळी नातले, संवसारी जिणी सडीत आसली. आनी असल्या संदर्भार ती त्या कोवेंतान आसुनूच एक नवो पंगड सुरू करता. आनी उपरांत भायर येवन एक नवें कोवेंत सुरू करता. आनी तें कोवेंत सांज उजेच्या नांवान ती ओलायता, सेंट जोसेफ्स म्हणून. स्पेन गांवांत तें आसा आनी थंयसर पावचें भाग म्हाका मेळ्ळेलें. आनी उपरांत खंय सकड तिणें कोवेंतां उक्तीं केली. त्या कोवेंताच्या दारार उजव्याक कार्मेल सायबिणीची इमाज जाल्यार दाव्याक सांज उजेची इमाज ती दवरताली. आनी अशें सांज उजेचें फेस्त तिच्या कोवेंतांत बारीच गडदडायेन ती आचारिताली. हे आमकां कार्मेलितांक आनी ह्या सांज उजेक आसचो लागशिल्लो बांद. आसो, हांवें म्हळें सांज उजे एक सायलेंट सांत आनी ताचे विशयन आमी सायलेंट आसा. पवित्र पुस्तकान जाल्यार जायतें ताचे विशयन बरोवंक ना. आज आमी मातेवाचो वांजेल वाचलो, थंयसर ताचे विशयन इल्लें सांगलां. आनी लुकाच्या वांजेलांत इल्लें सांगलां सोडल्यार दुसरे कडेन खंय ताचे विशयन बरोवन घालूंक ना.
आईच्या मिसाच्या मागण्यांत ताचे विशयंत एक उतर सांगलेलें आसा. ताचे विशयन सांगलेलें न्ही, पूण तें लुकासो वांजेल अध्याय 12 वळी 40 आनी 2 थंयसर विश्वासी आनी अविश्वासी साकोर ह्या विशयंत जेजून एक ओपार दिल्ल्या वेळार एक उतर सांगलेलें आसा. आपल्या घरदाराची कबडदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार पोड मेजून दिवंक नमियारलेलो पातयेनेसो आनी बुदवंत कारबारी. जेजून एका ओपारीन सांगलेलें उतर हें तें सांजुजेक लागू करून आईच्या मिसाच्या मागण्यांत तें वापरलां. Here is the wise and faithful servant whom the Lord has put in charge of his household. धन्यान आपल्या घरदाराची खबरदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार पोड मेजून दिवंक नमियारलेलो पातयेनेसो आनी बुदवंत कारबारी हो. हांव चिंता जुजे एक नितीवंत मनीस म्हणून आयच्या वांजेलान आमी आयकलें. त्या सांगाता जेजून सांगलेलें हें उतर सांजुजेक लागू जाता. भावनो आनी भयणीनो, सांजुजेचें जिवीत जेरालतरान पळोवन 4 लिसावां आज आमी शिकया. 4 लिसावां सांजुजे तें पळोवंक मेळचो एक वर्तो गूण म्हळ्यार तो देवाक विधेय जाता आनी आपणाच्या बायलेक लागीं जाता. सांजुजे देवाक विधेय जाता आनी आपणाच्या व्हंकलेक लागीं जाता. ताका येदळूच करार जाल्लें आनी मोरये संगी आपणाचें कुटुंबाचें जिवीत जियोवचे विशीं तो स्वप्नां देखता आसतना ताका कळून येता की मोरी येदळूच गर्भेस्त जाल्या म्हूण. तरी देवाचें उतर मानून घेवन तो तिका आपणाची पतीन म्हूण घेता. आज आमी 2019 इसवेंत आसा. इतलें तंत्रज्ञान वाडलां, इतलें मॉडर्न आमी जाल्या म्हणटा हांव. आनी ह्या काळार एक चली काजरा पयलें गर्भेस्त आसा जाल्यार इतली नालिसायेची गजाल म्हूण आमी लेखता की तर जुजेच्या काळार परिस्थिती कशी आसली म्हणून आमी समजून घेवं येता. तरी बोडव्यान स्वप्नांत ताका जागयलेले प्रमाणे तो तुजी कुशी जावं जे कितें मोरयेन सांगलेलें त्याच स्पिरितान मोरयेक आपणाची पतीन जावन तो घेता. भावनो आनी भयणीनो, देवाक विधेय जाता आनी आपणाच्या पत्नीक लागीं जाता. खरी एका काजराच्या सक्रामेंतांत दादलो आनी स्त्री एकामेका बास्तीवन म्हणटात की सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत आमी सांगाता रावतेल्याव, एकामेकाचो मोग करतेल्याव, मनान आनी गौरवान लेखतेल्याव. आज ह्या सांजुजेच्या फेस्ता वेळार आमी आमकांच सवाल करूंक फावो कितल्या मापान ही भास आमी जियोवन आसा.
दुसऱ्यान सांजुजे ताच्या कामाच्या की ताचे आपोवणे गंभीर तरान घेता. काल हें ताचें काम आनी ताचें आपोवणें. सांजुजेक गाब्रियल बडवो म्हणटा वा बडवो म्हणटा, आळे तुवें इजिप्ताक पळोवन वचोचें, कित्या जेजू बाळकाचो जीव काडच्यार आसात. आनी ह्या वेळार ताणें नजरेत सोडून इजिप्ताक धांवचें. पळया, तो नजरेतांत येदोळूचो सेटल जाल्लो, ताका ताचें बिझनेस आसलें, सुतारी तो, ताचे बिझनेस पार्टनर्स आसले, ताका कॉन्टॅक्ट आसले. पूण आतां हें सकट सांडून ताणें आपणाचें आपोवणें सांबाळचें पडटा. कसलें आपोवणें ताका मेळिल्लें? आपोवणें जेजूच्या वा देवाच्या पुताचो पोसको बापूय जावचें. मोरयेक आनी जेजूक सांबाळचें ताचें आपोवणें जावन आसलें, वोकेशन. आनी तें आपोवणें पाळचे खातीर तो आपणाचें काम, आपणाची भद्रती, आपणाचें बिझनेस, आपणाचे बिझनेस पार्टनर्स सकट सांडून देवाच्या उतराक सय म्हणटा. भोवन आनी भयणीनो, आज एकल्यान घडल्यार पावना. आवयन आनी बापायनी घडोवचें पडटा. परिस्थिती तशी जाल्या. पूण भोवन आनी भयणीनो, अशें आसतना आमचें मुळावें आपोवणें म्हळ्यार एका काजरी जोड्याक भुरग्यांक जल्म हाडचें आनी देवाचें देणें कशें भुरग्यांक घेवचें आनी तांकां वाडोवचें, ही जबाबदारी वाऱ्यार सोडल्या गी. पयशे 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 म्हणून कुटुंबां पिड्ड्यार जाल्यान गी. उडास दवरया. जुजे आपणाच्या आपोवण्याक पयलें स्थान दिता, एक कुटुंबाचो बापूय जावचें, आनी उपरांत बिझनेसाक दुसरें स्थान. आज आमी खंयच्याक खंयचें स्थान दिलां आमकांच विचारया. तिसरें, कुटाम सांबाळलेलो एक अप्रतिम बापूय. कुटाम सांबाळलेलो. आज मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमचीं भुरगीं जायत्या नमुनेच्या संगतीक एक्सपोज जाल्यांत. म्हळ्यार जायत्यो संगती आज आमच्या भुरग्यांचेर प्रभाव घालतात. आमची भुरगीं टीव्हीर कितें पळयतात, आमची भुरगीं मोबायलार कितें देखतात, खंयच्या पुरा वेबसायटीक वेतात, तांची फ्रेंड्सां कोण, कोणा लागीं तीं चाट करतात, कोणा लागीं तीं भोंवतात, लेट नायट असायनमेंट प्रोजेक्ट म्हणून कितें करतात. तांकां तुज्या पतीने सांगाता, क्रिस्ती भावार्थ शिकयते आसाय गी, क्रिस्ती मोलां तांचे थंय तूं रुपीत करते आसाय गी. सांजुजे आपणाच्या भुरग्याक सर्व आपायांतलें राखता. जावं पुरो कुडीचो आपाय, वा नैतीक आपाय, वा आत्मीक आपाय, फिजिकल हार्म, मॉरल हार्म आनी स्पिरिच्युअल हार्म. कुटुंबाचो बापूय आवय जावन तुजी जबाबदारी कशी पाळली ती आसाय. आनी ह्या क्रेक सांजुजे एक खांब येयली.
मेच्या 1 तारखेर परत्यान आमी ताचें स्मरण करता सांजुजे कामेली सेंट जोसेफ द वर्कर म्हण. आनी पवित्र पुस्तकांतच सांगलेलें आसा तो एक सुतारी काम करचे मुखांत्र आपणाच्या कुटुंबाचें तो पालन पोषण करता. भवन आनी भयणीनो, आज आमी आमकांचें काम कितल्या मापान करता. थोडे पोटी सांबाळ जोडता पूण त्या सांबाळाक जाय पुरतें काम करिना. वेळार ऑफिसाक वचना, वेळा पयलेंच पाटी येता आनी मेळच्या सांबाळाक आमी मर्याद दिना. काम नासतना बेकार भोंवसो जायतो लोक आसा. तांचे पासून आमी मागोंक फावो आनी काम आसची आमी तें काम कितल्या मापान कामाक मान आनी गौरव दिवन करता म्हणून आमी आज विचारूंक फावो. तर मुखार भवन आनी भयणीनो, ही 4 लिसांवां सांजुजे तावन आमी शिकची आनी ताच्या मजतीन आमच्या जिवितांत ती जारयेक हाडची. आविलाच्या सांत तेरेजाच्या नियाळा सांगता हो नियाळ सुरू केल्लो तिणें सांगच्या एका उतरा सांगता हांव आखेर करतां. ती म्हणटा, इगर्ज मातेन जायते सांत आसात आनी एकेका गरजेक एक सांत आसा. पळया, सुकून गेल्ल्या वा भायर पडुल्ल्या वस्तू खातीर आमी कोणा लागीं मागता? सांत आंतोनी लागीं, हय की न्ही? पूण हांगासर आविलाची सांत तेरेज म्हणटा, सांजुजे लागीं तुमी खंयच्याय वस्तूक केदाळाय तुमी मागयेत आनी तो आमकां तें दिवंक तयार आसा. आनी बापोय मागल्लें पुतू ना म्हणचो ना. तसलो भावार्थ आविलाच्या सांत तेरेजाचो आनी आमचे थंय तसलोच भावार्थ रुता जावं. भवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जावप कशी आयचे किर्तन आमी मागया. ह्या किर्तनांत दाविदाच्या वंशतावन येवच्या जेजूचें राज्य कशें ससनाक बाळटा, त्या राजवटकेक अंत्य ना म्हणून किर्तनकारान सांगचें आमकां स्पश्ट दिसून येता. भक्तीपणान तें किर्तन आतां आमी ध्यान करया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. ताचे राजवट ससनाक बाळतले. ताचे राजवट ससनाक बाळतले. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काल गितां गायनांनी वाकणतलो. तुजे विश्वासीपण संततेचे संततेक परगटतलो. कित्याक दृढ मोग ससनाक बाळता तसो तुवें थीर केलाय. तुज्या विश्वासीपणाची बुनयाद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. ताचें राजवट ससनाक बाळतले. हांवें विंचून काडलेल्या सोवे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें असो सपूत दिला. तुजी संतत ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदा सस्ताक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदा बाळता तसले शियासन तुका दितलो. ताचें राजवट ससनाक बाळतले. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजे बाचावेचें कडाप. म्हजो दृढ मोग सदां काल हांव ताका दाखयतलो. म्हजो सल्लो ताचे सवे शाश्वत बाळतलो. ताचें राजवट ससनाक बाळतले. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. कार्मेल सायबिनेचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाकणटाव.
आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार वर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे
आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भवन आनी भणीनो, तुमकां सुमेस्तांक सांजुजेच्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. सांजुजे आख्या पवित्र सभेचो पात्रोनो, आमच्या खर्मिलीत वडदीचो पात्रोनो, मंगळूर दियेसीसचो पात्रोनो, सर्व बापयांचो पात्रोनो आनी अशें पट्टी लांबूनच वेता. म्हणटना सांजुजे आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत कितलो प्रमुख पात्र खेळटा तें आमकां स्पश्ट जाता. ते सांगता जायत्यो फिरगोजो, जायते संघ संस्थे, जायते धर्मीक मेळ सांजुजेच्या नांवा फाटल्यान ओलायलेले आसात. सांगताच जायत्यांची नांवांय अशींच आसात. जुजे म्हण जोझफ. तुमकां सुमेस्तां जुजेच्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. आज आमकां खर्मिलितांक एक चारित्रीक दीस. कितें म्हळ्यार 75 वर्सां आदीं आमचे मंगळुरांतलें कॉवेंत सांजुजेच्या पात्रोनाच्या हाताखाल स्थापलेलें जावन आसा. तुमकां सगळ्यांक मंगळुरांतलें बेकर्नाकट्ट्यांतलें बाळूक जेजूची पुणशेत वळखीचें. त्या पुणशेतांत थंयसर एक खर्मिलीत याजकाचें आमचें कॉवेंत आसा. तें स्थापन 75 वर्सां आजीक संस्थात. ह्या संदर्भार आमी ह्या दिसा 4:30 वरार एक अर्घ बलिदान आसा केलां. तुमकां सुमेस्तांक त्या अर्घ बलिदानाक आपोवणें दिता. सांगतच ह्या मुखांतर सांजुजेन बापा लागीं मागून आमचेर वतल्या सर्व बेसांवा खातीर आमी देव बरें करूं ताका अर्घां दिता. सांगतच ह्या कॉवेंताच्या वाडावळींतय आदार दिल्ल्या सगळ्यांचो, बऱ्या मनाच्या व्यक्तींचो आमी उडास काडटा आनी तांच्या तेसांव पसून आमी मागता. त्या सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर तेरेझिटा खर्मिलीत, एल्डन लुईस केम्मण्ण उडुपी तावन, अक्विन जोसेफ फर्नांडीस फेरार कुवेट तावन, केविन डायस बेंगळूर तावन, एशल जेन लसरादो कुलशेखर मंगळूर तावन, प्रमिळा मचादो पेर्नाल बरेन तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय हांव पाठयतां. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता देवदेन चार्ल्स फर्नांडीस हुबळी, देवदेन मारिलिया सांता कत्रीना रेबेल्लो गोंयांत तावन, देवदेन दुल्सिन सिक्वेरा बिजय मंगळूर तावन. हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबयेचो दीस मागतां. परत मेळया. मोग आसूं.